अजित आरोलकरांनी एक हे केलं की पेडणे मतदारसंघात नवीन यूथ जाय असं, ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? हांव तेजे सगळ्यांक वेलकम करता. कोणाचे चॅलेंज पळोवन फुडें वचपाचें, टॅलंट पळोवन फुडें वचपाचें. अरे तो ओतो कोण तो तुजो तो कोण करता म्हणटा हांगा स्थानीक जाय. अरे हांव जेन्ना उबो रावलो तेन्ना स्थानीकच उबो रावलो. हांव असोच येवना. म्हाजे लोकांनी पेडणेकरांनी काम पळयलां, तेज्या खातीर म्हाका दिला. म्हणजे पेडणेकरांचेर तुमकां विस्वास ना? पेडणेकारांक तुमी कितें समजतात? अरे पेडणेकार कोण काम करता तेज्या फाटल्यानच आसा म्हणून हांव 4 फावटी आयलो. नाल्यार म्हाकाय ताणयताले ते, कित्याक दवरताले? अरे तो रावलो पण तो दारगळकर गेलो, तो दुसरो तो राजन ताका कित्याक तेणी सपोर्ट करूना तेन्नाच? तो कोण दुसरो रावलो ताका काँग्रेसचो गांवकार कोण तरी. आमी कोणाक ना म्हणटा? लोक कोण काम करता तेज्या फाटल्यान आसतले आनी तेजे बरोबर आमी आसतले. आयज तो आयकपा अशें येता की तुमी जेन्ना आसल्यात कोहिनूर हिरा विकास पुरुश तुमचेर म्हणटाले ना, आयज आमदारा कडेन रावन उलटे पान थंय वयतात थंय चालू ते तसलें करत आमी येवना. आमी म्हणटात कितें, हांव कितें म्हणटा तें कोहिनूर बिनूर तें सोडून दी, काम कर उलय. अरे हांव मतदारसंघान जो आज 20-25 वर्सां काम केलां, बोट दाखयत थंय काम नाल वॅल्यू कितें दिवपाचें? लागीं जॉब न्ही. एम्प्लॉयमेंट पळय मरे, म्हाजो एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो फुकट. सगळ्यो नोकऱ्यो एकट्यान बोट दाखयता कितें घेतला आमी. डेव्हलपमेंट विकास हो नंबर 1 ह्या मतदारसंघात केला. आनी हें जें करपाक जो आमदार सांगता कांय लोकांक फुडें काडून जें पुतळे जोडोवपाक आनी जोडोवपाक, हांव तेज्या कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता, यंग भुरगे, यूथ भुरगे आनी आमचे भुरगे, गरिबांचे भुरगे, तांकां वायट धंद्या भितर घालनाका. तुज्यान कापासता जाल्यार तेजे भितरल्यान 4-5 जाणां नोकरी दियान दाखय, तेन्ना तुका वालो. पण असो रस्त्यार हाडनाका, तांकां बरी बुद्धी दी. आनी दुसरें हांव म्हाजें इतलेंच जे केस केल्यात तेजेर एक्शन घेवची ह्या PI, नाल्यार तेजेंय करता.